पळय, 4th April we happen to come at Margao Town Police Station आणि कारण पुलीस स्टेशनात येवपाक to meet the PI Tulsidas बाब जो आसा, पुलीस इन्स्पेक्टराक मेळपाक I along with this youth of our Mandop, Navelim, आमची कॉन्स्टिट्युन्सी जी आसा नावेली मांडोप ह्या वॉर्डाचे जे एक आमचो भाव, गांवचो भाव, आमचो वॉर्डांतलो, ताजें नांव जावन आसा फिलीप. फिलीप जो 15 फेब्रुवारी, 15 फेब्रुवारी ताजो एक एक्सिडंट जाल्लो, ऑन the spot तो मेल्लो इन नागमोडे. आणि सगळ्यांक खबर आसा, ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2 म्हयने जातले आतां न्ही रे एक्सिडंटाकू. 1.5 म्हयनो जावन आमी ते दीस कशे आयिल्ले ती हेगेलो किती तो, हेगे बायलेगे किती तो, ते पळय तेंगेले फॅमिली सगळी म्हजी बरो आसा. आनी काल म्हाका रातचो हेणे खंय तरी 11:30, 11:45 फोन मारलो आनी म्हणलो, "मॅडम, एक्सिडंट जालो, तुवें बोवाळ केलो. आमी 4-5 वरां पुलीस स्टेशनार रावन मेडिकल करपाक सोदनासलो तेगेली, ताका व्हीआयपी ट्रिटमेंट दिलें आनी बोवाळ करून तागेलो तो एक्यूज आसा, तें नांव कितें म्हणटा एक्यूजागेलें, रोहन रिबेलो, तो हिंगा सिंकेटी न्ही, सिंकेटीचो, तागेले तेन्ना पुलीस ताका बसोवन दवरिल्ले व्हीआयपी शे. एक्सिडंट जालें म्हूण मेडिकला व्हरनासले. आनी when I was in Vasco, these people call me. After I came after 4-5 hours, ताका मागीर तागे एफआयआर जाली, आमी बोवाळ केलो म्हणून. मागीर ताका मेडिकला व्हेले आनी आमकां रिजन दिलो की मेडिकला व्हरपाक मोटर नाशिल्लें, वाहन नाशिल्लें म्हणून. Everyone knows whose power is working here, कोण इन्फ्लुएन्साचेर कोण बॅकिंग दिवपाक लागतो. पूण जेन्ना हांव म्हणटा, काल म्हाका हेणें फोन मारलो आनी म्हणपालो रातचो, "मॅडम," म्हणपालो, ताजी गाडी म्हणपालो रिलीज केली, ताजी गाडी एटॅच केली पळय, ती एक्सिडंट करून तो मनीस मेल्लो पळय, आमचो फिलीप म्हणटा तो, ती गाडी रिलीज केली म्हणून. सेकंडली खबर येता म्हणल्यार लास्ट वीक कितें 2 वीक जाले, तो खंय ऑलरेडी लंडन पावलो खंय. आतां that day who was on the duty? Tulsidas बाब पीआय म्हणटा तो नाशिल्लो on the chair. He was on a holiday or break. तेणे त्या दीस ड्युटी नाशिल्लो. बाब डायगो आशिल्लो, डायगो आसलेलो न्ही रे, कुंकळी पीआय, तो तेणे इन्चार्ज घेयल्लो आनी he cooperated with us after we आमी बोवाळ करतकीर. आमी एक 100 लोक हिंगा आसलेले, ताजी बायल, ताजी मायनर भुरगीं, जो फिलीप मेला ताजी भुरगीं 3 वर्सांची आनी 7 वर्सांची बायले काय मुखार हाडून दाखयलें हे कसले कायदो काय म्हणून. आनी मागीर एफआयआर केल्ली खरें. आतां आमकां आयकपा येता की तो ऑलरेडी खंय पावला भायर, is in London. Now I don't understand, when a FIR is done, when FIR is done, attempt of murder charge आसा, डेथ हे आसा, it is almost like killing somebody. तुजे नेग्लिजंट ड्रायव्हिंगाक लागून, तुजे रॅश ड्रायव्हिंगाक लागून कोणाची तरी हत्या जाल्या, ऑन the spot तो मेल्लो आसा. तो एकलोच ब्रेड अर्नर आशिल्लो फिलीप बाब, एक पेंटर तो. ताका कितें काम मेळ्ळें कितें 400-500 रुपया जोडटालो, हाडून बायले मुऱ्यान दितालो. 3 वर्सां भुरगें, 7 वर्सां भुरगें अजून स्कूल पळोवना. त्या भुरग्यान दाखले ताचे एडमिशनाक पयशे जाय आशिल्ले म्हणून तो त्या दीस देखून खंय बायलेक सांगून गेल्लो की कशे भाशेन करुया पूण बाबा स्कुलाक घालया म्हणून. आनी वायट दिसता म्हणल्यार परिस्थिती म्हणल्यार एलिंग फादर खंय, बेड रिडन फादर आसा, जाणटो सिनियर सिटीजन, तो देखून बाब फिलीप ताका पळयतालो आनी आवयक ताका तो पळयतालो. आयज सगळो विधवा जाल्लो आसा, फॅमिली हाल्ली आसा. आनी हो जो हत्या केल्लो, डेथ जे हें केला, मर्डर केल्लो आसा, I would charge it as a murder because it is accident case and on the spot murder. How he could reach to London? आमी पीआयक आतां सगल्यांनी विचारलें, तूं म्हाका सांग म्हणलें, एफआयआर जाल्या, चल एफआयआर जाली न्ही, बेल मेळ्ळी, बेल मेळ्ळी जाल्यार आमकां त्या दीस सांगलेले पुलिसांनी that he will not be able to leave the country. सांगलेले ना? पासपोर्ट बी काण. पासपोर्ट सरेंडर करपा पडटा म्हूण. आनी हांवें आतां तुलसीदास बाबाक सांगलां, पीआयक, कोणें आमी बारीक कितें केलें जाल्यार आमची सरेंडर करपा पडटा म्हणून. आतां ताका सांगून आयलां. सेंट फ्रांसीस झेवियराक लागून हांगा वेलिंगकरान स्टेटमेंट केलो म्हणून आमी प्रोटेस्ट केलो, ताका अरेस्ट कर म्हणटा तेन्ना उलटे ताका व्हीआयपी ट्रिटमेंट दिलो आनी आमकां केसीस घातल्यो आनी 195 सेक्शन घालून आयज आमकां खबर आहा, आमचे पासपोर्ट सरेंडर करपाक पडले. Today one month my son after doing MBBS had come. आमी हॉलिडे वचपा आसली भायर, सगळे जाल्ले, बट पासपोर्ट हांगा सरेंडर. सो I said कायदो कित्याक डिफरंट? आयज पासपोर्ट ताजो घेवन तो गेलो. He is not a Portuguese citizen, he has got a Indian passport. Police should have not given the passport. How it can be? कोणाचो पावर, कोणाचो बॅकिंग? दुसरें, आतां काल ताची गाडी रिलीज केली. गाडी हांगा आशिल्ली. गाडी म्हणटा ती मेन न्हू. आतां तो व्हरून गाडी रिपेअर करतलो, डॅमेजीस सगळे क्लियर करतलो. अरे, then we asked PI that how this was possible. He telling me court order घेतल्या. कोर्ट ऑर्डर केल्या जाल्यार I asked PI, without a police report the court gives order to take the car, to take the vehicle? आणि ताका आतां आमी पीआयक सांगून आयिल्ले आसा. चार्जशिटाचें कितें जालां? पयलो म्हणपालो चार्जशीट जाला, चार्जशिटाचें सगळें आमी केलां म्हणून. मागीर We learn he called his other PSI who told that chargesheet अजून जावना, it's on the way. I understand chargesheet करपाक मेडिकल सर्टिफिकेट लागता, आरटीओचे लागता, अदर थिंग डॉक्युमेंट्स लागतात आनी मागीर विटनसीस लागतात, स्टेटमेंट सगळे इन प्लेस घालून ते चार्जशीट जाता म्हणून. पूण I asked him now 1.5 month is past, why your chargesheet is not done, इतलो वगत लागता काय म्हणून. Directly on the spot witness आसा, मर्डर जाला, सगळे तुमचे कडेन प्रूफ आसून तो म्हाका सांगता करतले. So now we have given him time limit till 15 April. 12 दीस दिल्ले आसा आमी तुलसीदास बाबाक. 15 एप्रील म्हणल्यार ताका हाडून भितर घालपाक जाय, ताजे चार्जशीट जावपाक जाय. चार्जशीट 15 एप्रील म्हणल्यार तेणें म्हाका प्रॉमीस केलां PIN that it's my commitment. म्हणलो 15 तूं म्हणटा न्ही 15 एप्रील 12 दीस दिता, I will do the chargesheet. Then I told him after the chargesheet that boy Rohan Rebelo should be brought here because the matter is मागीर सबज्युडीस, कोर्टात मॅटर आसा, till is proved guilty not guilty ते कितें आसूं he should be brought here. आनी ताणें म्हाका आतां सांगलां ओके म्हणून. आनी लास्ट सांगता, तोच समज आमचो फिलीप पेंटर गोरीब जो मेला मांडपांतलो, तेणें समज हो एक्सिडंट केल्लो ह्या रोहन रिबेलोचो आनी रोहन रिबेलो मेल्लो वो कितें जाल्लें गॉड फॉरबीड मेल्लो जाल्यार ह्या फिलिपाक तुमी ओगी रावपाचें? हो मेला तो गरीब म्हणून तुमी ताका एरेस्ट करपाचें ना. आतां 1.5 म्हयनो देखून तो भितर आसता आशिल्लो. Just because he is poor, he has no support, you all are trying to do this. अरे गिव जस्टीस. मेल्ल्या मड्याक तुमी जस्टीस दिनात, सोड रे, पूण ताची बायल आसा, ताच्या भुरग्यांक पूण justice the. PI is telling me he will get compensation. Compensation he will get, but on that compensation you think the family will be happy? It's a lifetime. You cannot compare 5-10 lakhs with a lifetime. So हांव ताका सांगून आज आम पुलीस स्टेशन आयला. आमगे तितू फिलीप पेरेरा फेब्रुवारी 5 तारखे एक्सिडेंट जावन ऑन the spot मेलो तो. आज आमकां विदीन the 2 weeks तो भुरगो जो कोण एक्सिडेंट केल्लो तो लंडन पावला. आमकां कितें म्हणटा ताका विदीन the 2 weeks कोण ऑर्डर दिली? ताका एक्चुअली कायद्या प्रमाणे तेगे पासपोर्ट सरेंडर करपा आसता, ती तेणें सरेंडर केली म्हूण सांगली. सरेंडर केलें जाल्यार पासून ताका पासपोर्ट पुलिसान कितकोन दिली. जरी तो कोर्ट हियरींग जावचे पयलीं ताका बेल दिता, ताका लंडन धाडपाक ऑर्डर दिता, खंयची बेल जावची ताका ऑर्डर दिता तें आमकां समजना. हो हेजे फाटल्यान कोण आसा तर कोणाक खाता आमकां खबर आहा. तो सपोर्ट करता कोर्ट, पूण जस्टीस दिवपाक सपोर्ट कर, इनजस्टीस दिवपाक सपोर्ट करनाका. तो मर्डरीश आमकां खबर आहा, बाय मिस्टेक जावं कितें जावं, पूण आमगे मनीस आहा तो सद्या मेला, तो आमकां परतून मेळपाना. जरी तर ह्याच मनशाक तर आमी मारले जाल्यार आमगे फिलिपा जेली दोन हिंदी पासून तर नासले कोडवा लावन घाता आसलेले, ताका आमी फाट पाट मारपा पडटालो आमकां. हो सुसेग आतां विदीन the 2 weeks आमी तो लंडन गेला आनी वयल्यान कमेंट मारता, वयल्यान तेंगे आमगेले फ्रेंड लोकांक सांगता तुमच्या कितें करून जाता काय जाता, आपूण सुटोन लंडन पावपाक सांगता. हे तेगे बॅड आनी तेगे स्टेटमेंट येवप रॉंग आहाय. आमी इतलें मागता आमकां जस्टीस जायो. इवन आमी PI का उलयले आज, तो सांगता विदीन the 12 डेजान आपूण चार्जशीट घेवन त्या भुरग्याक हाडटा म्हूण सांगला. इवन आमी ताका विचारलें विदाउट तुमकां इन्फॉर्मेशन नासतना तूं तो लंडन कितें गेला काय तें विचारलें का, तो म्हणटा आपणा ऑर्डर कांय येयल्ली ना. आमी कितें ताका विदाउट इन्फॉर्मेशन पुलिसांक मेळना शिवाय तो कितकोन गेलो तेंय सांगलें आहा आमी. सो आमकां एक केसी आमकां जस्टीस जायो. आमी जाता तितले PI का रिक्वेस्ट केला, तेणें विदीन the 12 days आमकां टायम दिला, आपूण फायलशीट करता आनी ताका जाता तितले बेगीन हाडटा म्हूण सांगला. हांव मुगे आंटीगे घोव, सो कोण आतां तेजे फाटल्यान आहा न्हू ते तें खबर आहा कोण रायट आनी कोण रॉंग तो. सो तेजे बेस्ड ऑन आमकां जस्टीस दियाय, because तेज्यान वचपाक बी जायना आनी आमकां सांगलोलें तेज्यान वचपाक जायना अंटील एंड अनलेस केस हें जावं पर्यंत, बट तो गेलो आनी आमकां कोण सपोर्ट ना फाटल्यान. सो प्लीज आमकां सपोर्ट कराय आनी आमकां जस्टीस दियाय हे केसी. लास्ट सांगपाक सोदता, एक मॅटर जाल्लो खबर आसा वेर्ना, डिसेंबरात एक मॅटर जाल्लो वेर्ना पुलीस स्टेशनात हांव गेल्लें तेन्ना म्हाका आपयलें तेन्ना फॅमिलीन. They were in London. That girl was suppose to marry her boyfriend who was she was engage to. आनी ताणें कितें केलें, 2 दीस काजार आहा म्हणल्यार तो पळोवन गेलो आनी कोणा गर्लफ्रेंडा बारा लंडन. तेन्ना we had taken up this matter, complain घातली. But after 2 days when I went to inquire in Verna police station, they told me तो भुरगो गेलो लंडन, तो पळोवन गेलो London. And the excuse given to me was that he is a Portuguese passport holder and once he is reached there we can't do anything, these laws are different. Okay, those laws are different, but here this fellow हेणे जे एक्सिडेंटल डेथ केल्ली आसा फिलिपाची, हेंच्या सोयऱ्यांची, हेंच्या तितुवाची, that fellow is not a Portuguese holder, he is very much a Indian passport holder. So loopholes खंय तरी आसा. How could police do such a careless कशें जालें काय म्हणटा हांव. म्हणल्यार तो अजून खंय बडाय मारता, तांच्या फ्रेंडांनी मेसेज धाडटा खंय, कितें करपाक जालें. आपणाक रोखडे बेल मेळ्ळी, दुसरे दीस म्हणल्यार हांव भायर. आनी सेकंडली तो सांगता खंय मुगे काळूय रिलीज केली, केस काबार. कशी केस काबार जावपाक शकता? Till I am there case काबार जावपा ना. हांवें तुलसीदास बाबा पीआयक डायरेक्ट सांगलां, विदीन 12 डेज तुका टायम दिता, 15 एप्रील चार्जशीट म्हणल्यार ती जावपाकूच जाय, न्याय मेळपाक जाय. पळय तोय आमचो नावेलीकार, होय आमचो नावेलीकार, तो जायत ग्रेस्त हो जावत गरीब. I am supporting the गरीब because गरीब is on the truth, on the right side. His life is gone, was just a bread earner. So I feel that justice should be done. कितें आसा ते कायद्यान जावपा जाय. आनी हांगा पॉलिटिकल बॅकिंग आनी इन्फ्लुयन्स आसा पळय कोणाचें, जशें की सांगतात कोण तरी एक्स आमदाराचो हात आसा, ताजो भावाचो हात आसा. Please don't do this. If the same thing had happen to your brothers, one of your brothers or your sons, you all would know the pain and the plight. So don't give this backing of political influence. आनी होम मिनिस्टरा कडेन मागता, सीएमा कडेन मातशें लक्ष घाल. हे मडगांव देखून होम मिनिस्टर तूं आसा, मडगांव पुलीस स्टेशन तुजेंच आसा. You will get this message. तुका म्हज्या माध्यमांतल्यान ही मेसेज मेळटली मिडिया थ्रू. प्लीज ज्यांचे गरीब जो तितीव आसा, ताची धाकली धाकली भुरगीं आसा, तेका न्याय जाय म्हणून. देव बरें करूं.